हे आम्हा गोंयकारांक समजूंक जाय. रोमी कोंकणी तोपतली जाल्यार कार्यक्रम फुडें आयच्या दबाज्याचे पुरस्कार मानकारी गुलाब वरस व्यक्ती मनीस प्रभाकर बाब पिडे, गुलाबाचो वर्स बरोवपी क्योतन बाब कॉस्टा, फेलिसियो कार्दोजो पत्रकारिता पुरस्कार जैतिवंत रुपेश बाब सामंत, तशेंच गुलाब सत्कार मूर्ती तियात्रिस्ट आनी सुटके झुजारी मानेस सिरियाको बाब डायस आनी निश्टेन गोंयचो वेवसाय फुडें व्हरपी व्यक्ती मानेस विन्सेंट डिसिल्वा. पोरबीन तुमकां आनी उर्बे बरी येवकार ह्या सुवाळ्याक. म्हज्या फुड्यान आसलेल्या सभार मानेस पाद्री माद्री भाव भयणी, साहित्यीक, पत्रकार, सोयरी इश्ट उमेद, गुलाबाचे बरे डकणार. हांव कोणाचीच नांवां घेना, कित्याक म्हाका फक्त 5 मिनटां दिल्यात आनी जर हांव तें पाळिना जाल्यार फुडें मागीर कोण पाडचो ना आनी दबाजो सोंपोन सोंपचो ना. तुमकां समजता माय मोगाचो येवकार हे कार्यावळी. तुमचो किमतीचो वेळांत वेळ काडून ह्या दबाज्याक तुमी हाजिरी लायली, काळजां मनांतल्यान येवकार तुमकां. आयज गुलाब 43व्या वर्सांत चलता, म्हणल्यार सारको मोदेकात येवन रावला. 21 वर्सां 5 म्हयने स्थापनार फादर फ्रेडीन चलयलो जाल्यार 21 वर्सां आनी 3 म्हयने आमी म्हणल्यार फेबियनान आनी हांवें चलयलो. हो 21 वर्सांचो लांब दीक प्रवास कश्टांचो जालो. नासतना आमच्या आदावाक छापकाणो, स्टाफ, हो कामदार आमकां परबी फावतात की ना. हें शक्य जालें फक्त गुलाबाच्या बरोवप्यांक, वाचप्यांक, रसिकांक आनी बऱ्या देखप्यांक लागून आनी सर्गेस्त फादर फ्रेडी हाचे प्रेरणाक लागून. दृश्टी आसलेले मनीस कोरून दवरून वेतात आनी तांच्या फाटल्यान काम वसोवपाचे ते जिवे आसलेल्यांचे जावंक जाय. जशें आयज तांणी स्थापलेलो न्यू एज प्रिंटर्स छापकाणो हाची 25 वर्सां भरतात आनी तोवूय आयज पडजळटा आनी बरी सेवा दिता. हांव हांगा उबो आसां खरेपणी तुमकां येवकार दिवंक, पूण ताचे परस तुमचे आभार मानूंक सोदतां. कारण गुलाब चालू उरचो हें आमचें सपन आसलें तरी तें साकार करूंक सारे तुमी घालतात. आमी गाडी चलयतात आसत पूण पेत्रो तुमी घालतात. म्हणटच तुमी आमकां मारल्यात त्यो ताळयो हांव परत तुमकांच फावो करतां. कोंकणी फुलतली आनी जिवाळ उरतली जाल्यार ते सरकाराचे तितले न्हय बगत ते आमचेर दर एका कोंकणी मनशाचेर ताल्ललें आसा. तुमी पळयलां आसतले गुलाबाक तियात्र अकादेमीच्या तांच्या आदल्या आनी आतांच्या अध्यक्षाक लागून ताच्या बरेपणान कायम एक सरकारी ल्हान तरी जाहिरात मेळटा म्हणात. ती सोडल्यार दुसरी सरकारी जाहिरात ना. हेगा परी हेर सरकारी कोंकणी खात्यांच्यो ल्हान ल्हान लेगीत जायराती गुलाबाक मेळ्ळल्यो जाल्यार भांगार जावपाचें. तशें रोमी
रोमी कोंकणीचो इतिहास पळयल्यार रोमी कोंकणीक सरकारी मदत नासतना आमच्या पुर्वजांनी आपल्या बळग्याचेर कोंकणी भास सांबाळली. गुलाबूय आयज मेरेन ते करीत आयला. कोविड महामारी उपरांत गुलाबाची अर्थीक परिस्थिती वायट जाल्ली तरी एक खण पडोवन दिनासतना सहकार दितल्या बऱ्या नेटप्यांचे मदतीन गुलाब वाचप्यांचे विंगेन चुकोनासतना आयलो. मोलूय आजून आमी 20 रुपयाक दवरना, कित्याक कोंकणी भास गरीब लोकूच वाचता. आनीक एक गणित सांगता, म्हणशात हांव गणितांच करूंक आयला. आमी गुलाबाची एक प्रत शापकाण्यांतल्यान 35 रुपयांक काडून आनी एके प्रतीचेर सरकाराक GSTच्या रुपान 7 रुपयाक फारीक करून ती बाजारांत 20 रुपयांक घालता. हे शक्य जाता फक्त गुलाबाक तुम्ही जायराती रुपान मदत करतात म्हणून. हाचे गुलाबाक गर्व आसा. सांगपाचें इतलेंच, कोंकणी खातीर दुडू एकठांव खूब जाण आसात आनी खूब सोंपें, पूण काम कार्य कोंकणीचें करूंक भोव थोडे आसात आनी ते आगोड. कोंकणी भाशेक दुडूच न्हय पूण वावराडी अदीक गरजेचे. आमी जायराती रुपान आदार मागलेल्यांनी आमकां कोणेच केन्नाच ना म्हणोंक ना. जावं ते मागीर राजकारणी, तियात्रिस्ट, बरोवपी, बरे लेखपी, धंदेकार. श्री प्रभाकर दत्तात्रय बिडे हांचो Personality of the Year 2024 पुरस्कार मानकरी श्री प्रभाकर दत्तात्रय बिडे हांकां आमची उनोनी बोरगी. पुरस्कार बिडेका आयचे सचे मनाचे सोयरे फादर मायरन बारिटो. Teotonio Inácio Santana Costa हांकां आमची उनोनी बोरगी. मोठ्यान कार्य विन्सन मिलाग्रेस डी सिल्वा हांकां आमची उनोनी बोरगी. मानाचे सोयरे फादर मायरन बारेटो हांच्या हातांतल्यान सिरियाको बाबाचो भोवमान आमी करतात. सिरियाको हांकां आमची उनोनी बोरगी. कोणूय जायरातदार चड लोकां मेरेन पावपी माध्यम सोदता. तांचे लिस्टांत आमची नेमाळी अजूनय येवंक ना, ती बेगीनच येवची.
आज गोंयांत प्रकाशीत जावपी 440 पुस्तकां मदलीं चडशीं पुस्तकां लेखक स्वता छापून ती प्रकाशीत करतात, जाल्यार कांय थोड्या प्रमाणांतलीं पुस्तकां प्रकाशन वेवसाय सांबाळपी लोक करतात. अशा परिस्थितीक लागून गोंयांत खंयच्याच प्रकाशका कडेन ऑफिस इस्टॅब्लिशमेंट उबो जायना. थंय रोजगार निर्माण जावपाचें नांवूच काडपाची गरज ना. फाटल्या 70 वर्सांच्या काळांत गोंयकारांनी खूब रेव्होल्युशन्स पळयली. कांय घडलीं जाल्यार कांय घडयलीं. ह्या काळांत गोंयांत जशें साक्षरतेचें प्रमाण वाडलें तशेंच बरोवपेचें प्रमाण वाडलें. हाचोच अर्थ साक्षरताय आनी लेखन ही एकामेकाक पूरक. अशें जरी असलें तरी आयच्या गोंयचे 16 लाखांचे लोकसंख्येत बरोवपेचें प्रमाण साप्प नगण्य, 1% परस उणें. म्हणजेच मनीस शिकलो म्हणून तो बरोवपी जाताच अशें ना. तशें तें जाल्लें जाल्यार गोंयचे सगळे शिकिल्ले सवरिल्ले लोक लेखक जावन पुस्तकां बरयतले आसले आनी पुस्तकांच्यो राशी पडटल्यो आसल्यो. तशें तें घडूंक ना. हाचोच अर्थ फकत शिक्षण घेतलें म्हणून मनीस लेखक जायना. मनशाक चिंतन करपाक, सैमान प्रतिभेची आनी सृजनेची भेट दिल्या. ही प्रतिभा फुलोवपाक शिक्षणा वांगडाच आनी कितें तरी जाय, तें म्हणजे वाचन संस्काराची जोड. शिकना अशें एकूय भुरगें गोंयांत सोदून मेळचें ना. सगळीं भुरगीं शिकतात. ह्या भुरग्याक शिक्षणा वांगडाच वाचन संस्काराचे धडे दिले जाल्यारच त्या सगळ्यांची प्रतिभा खुलून ती सगळीं प्रतिभावान, बुद्धिवादी आनी प्रज्ञावंत जावपाची शक्यताय चड. शैक्षणीक संस्कारा खातीर भुरग्यांक जशें शाळेंत धाडटात तशें वाचन संस्कारा खातीर कांयच प्रयोजन केल्लें दिश्टी पडना. हे विशीं अजून बरीच अनास्था आसा. वाचन संस्कार फकत म्हायती दिना, मनरिजवण करिना, जाल्यार गिन्यान दिवन आमकां गिरेस्त करतात. जिणेंतल्यान चड उतरांची सुखदुखाच्या वेळार तोंड दिवपाक मनाक तांक दितात. संवसाराक पळोवपाची नवी नदर आमकां वाचनांतल्यान मेळटा. मनीस आपणाच कडेन उलोवंक शकता, ताच्या बुद्धीचो विकास जाता, ताच्या स्मरण शक्तीचो विकास जाता, तो हुशारेच्या मार्गार येता, ताचो सर्वांगी विकास जाता. वाचनाचें म्हत्व सांगपाक एक ओपार वापरतात. ए होम विदाउट ए बूक इज डार्कर दॅन वन विदाउट लायट. नव्या शैक्षणीक धोरणांत नर्सरी, KG1 आनी KG2 अशीं शाळेची पयलीं 3 वर्सां भुरग्यांक बरोवपाक शिकोवपाचें ना अशें सांगता. म्हणटकच ही पयलीं 3 वर्सां भुरग्यांक वाचन संस्कृतीचे धडे दिवंक येतात हाचेर आमी भर दिवप गरजेचें. खरेपणी नर्सरीक जॉयन जावच्या पयलींच भुरगीं आयकून आयकून उलयतात. तशेंच पळोवन पळोवन ती उलयतातच आनी वाचतात. हांगाच वाचनाची ABCD सुरू जाता. ह्याच 3-4 वर्सांच्या काळांत वाचन संस्कारान भुरगीं भारावन वतात. ह्याच मालवजाचेर भुरग्यांक फुडल्या शिक्षणाचे संस्कार दिवचे खातीर उपयोग करूं येता. ह्या काळांत YouTube सारकिल्ल्या डिजिटल माध्यमांतल्यान तांच्या खातीर आमी तयार केल्ल्या ल्हान ल्हान एका मिनटांची इन एक्शन एनिमेटेड रंगीत चित्रां पळोवन आनी आयकून भुरगे इमिटेशन करूंक लागता आनी तांच्या प्रतिभेक उलोवपाच्या मार्गांतलो तो एक मायलस्टोन थारता आनी हांगाच भुरगे बरोवंक शिकता. बरोवंक शिकच्या आदींच वाचूंक लागता. हाकाच लागून बरोवच्या आदीं शिकच्या आदीं अशीं भुरगीं वाचनाच्या गरजेंतल्यान नवीं नवीं पुस्तकां सोदतात. अशा प्रयत्नांतल्यान वाचन संस्कृतींत भरमसाट वाड जातली आनी भुरग्यांक वाचनाची संवय लागतली. ही संवय शासनाची उरतली. म्हणून बरोवंक शिकच्या पयलींची पुस्तकां निर्माण करपाचो वावर आमकां आतांच्यान सुरू करचो पडटलो. निवड केल्ल्या बद्दल हांव गुलाबाक आनी ताचो संपादकाक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. हो सन्मान म्हाका फावो आसा ओ ना हें हांव सांगूंक शकना. पूण हांवें जे 30 वर्सां न्यायपालिकेंत आनी बरोवपान कार्य केलां, म्हाका दिसता हो सन्माना खातीर हांव पात्र आसा. त्या खातीर सगळ्यांक दिनवासता. हांव आदीं पत्राचेर आनी चड गुलाबाचेर बरयतालो आनी फादर फ्रेडीन आमकां बरोवपाक भरपूर आदार केला आनी आमी बरोवपाक शिकले. हें सांगपाक उमेद भोगता.
गुलाबार बरोवन म्हजी बरोवपाची शैली बरी जाली आनी म्हजें जजमेंटूय बी बरोवपाक म्हाका सोंपें जालें. हांव खुशाल, पूण म्हजे मित्र इश्ट चड खुशाल. ह्या सन्माना खातीर म्हजे इश्टान बाब श्रेश्ठ कलाकार अलेशीन प्रोफेसर आन्सेल्मो फेर्नांडीस, सॅबी सिल्वेरा आनी ताची फामील, बाब वितोरीन कुलासो, जॉयंट डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स, मॅडम सैनोरा लाड, टेलिस लाड, डिस्ट्रिक्ट जज रिटायर्ड, जी गुलाबार पयलीं बरयताली हें म्हाका आतां कळून आयलां, बाय जस्मीन बाय, ग्वाडलूप बाय, आनी म्हाका भरपूर प्रोत्साहन दिलां. त्या खातीर तांकां देव बरें करूं म्हणटा. 2 वर्सां जालीं हांव गुलाबाचेर एक आर्टिकल बरयता, कायदो आनी तूं. आनी ह्या आर्टिकला बरयल्ल्या बद्दल जायत्या लोकांनी म्हाका फोन केला आनी आपले प्रश्न सुटावे करून घेतल्या. त्या खातीर परत एकदां गुलाब आनी ताच्या पुराय वांगड्यांक आनी बाब फावूस्ट बाब हांकां देव बरें करूं म्हणटा. निमणें म्हाका एक सांगूंक जाय, म्हाका एक नमूद करूंक जाय की ज्या कोणाक कायद्याचें ज्ञान जाय तांकां हांव फुकट सल्लो फ्री लिगल एड दिवंक सोदता. आनी म्हजो पत्तो आनी फोन नंबर गुलाबार तुमकां मेळटलो. परत एकदां सांगता, जो कोणाक कायद्याचें ज्ञान जाय हांव तांकां फ्री लिगल एड फ्री लिगल एडवायस दिवपाक सोदता. देव बरें करूं. कारकिर्दीन हो सगळ्यांत वयलो पत्रकारितेचो पुरस्कार जाल्लो आसा आनी हो सगळ्यांत व्हड पुरस्कार आशिल्ल्या कारणान 26 वर्सां रावप एक्चुअली हें सारकें जालें अशें म्हाका दिसता. एक कोइन्सिडंट म्हणटा पूण हांव ताका डेस्टिनी म्हणटा, कारण म्हजें पुराय जें करियर आसा जर्नलिजमाचें तें मडगांवच्यान सुरू जाल्लें. कारण सुनापरान्त तांचो BPS क्लबा कडेन पयलीं ब्लॅक एंड व्हायट येतालो, थंय हांव कॉपी एडिटींग करपाक बसतालो रातचो. बाबली नायक तेन्ना आशिल्ले. सो थंयच्यान जें करियर सुरू जालें तें तेजे उपरांत हेरल्ड, नवीन टायम्स, परत रंगीत सुनापरान्त करून तेजे उपरांत PTI, गोवा न्यूज हब करून अशें म्हाका दिसलें की 26 वर्सां कोण नोट करनाका म्हणून 40 अशें जालें की प्रोफायलांत ते विचारताले तुका कितले पुरस्कार ना, एकूय म्हणून कित्याक पुरस्कार तुका कोण दिना काय म्हणून. सो इट इज अ डेस्टिनी दॅट म्हाका दिसता पुरस्कार मडगांवानूच मेळपाचो आशिल्लो आनी पुरस्कार अशा मॅगझिना कडल्यान मेळपाचो आशिल्लो जाणें कोंकणीची दुरा आपल्या खांद्याचेर सांबाळ्ळ्या आनी अशा मॅगझिना कडल्यान पुरस्कार मेळ्ळो म्हणून म्हाका चड म्हळ्यार चड बरें दिसता. दोनूच हांव विशय काडटा. एक म्हणजे आमी आनी एक गजाल सांगता की जेन्ना खंयच्या पत्रकाराक पुरस्कार मेळटा तेन्ना तो एक्चुअली इंडिविज्युअल पुरस्कार नासता. खुबशे जाण म्हणटा तुका पळयलां मरे तूं बरें उलयता, म्हणून आमच्या फाटल्यान जी टीम आसा तांकांय रिकॉग्नायज करपाक जाय. म्हजे बरोबर आसा नीरज बांदेकार, सदांच तो शूट करता म्हणून हांव दिश्टी पडटा, नाजाल्यार स्वता सेल्फी घेवन म्हाका जायनाशिल्लें तें. ओके, सो 2 विशय आसा. एक विशय म्हळ्यार कोंकणी पत्रकारिता. घडये कोंकणी खबरापत्रांचें प्रमाण कमी आसत, म्हणजे बरयता कमी आसत, पूण सद्या गोंयची पुराय पत्रकारिता हांव अभिमानान सांगता कोंकणीचीच पत्रकारिता चल्लेली आसा. कोंकणीन मुलाखती जाता चॅनलांचेर, कोंकणीन पत्रकार परिशदो जाता चॅनलांचेर, कोंकणीन डिबेट जाता चॅनलांचेर. सो जशें फादरान सांगलें, आमी जर स्क्रिप्ट कुशीक काडून दवरली आनी कोंकणी म्हणून जर पळयली जाल्यार कोंकणीची पत्रकारिता फुडें वचत आसा आनी वाडत आसा आनी ताचें श्रेय तुमकांय मेळटा. कारण आमी जेन्ना एक कप रिपोर्टर्स आशिल्ले तेन्ना तुमकां सगळ्यांक पळोवन तुमचे सगळ्यांचे वाचून आमी फुडें सरले आनी आतां फुडली पिळगी बी कोंकणी पत्रकारिता करता. सो कोण जर नाखूश आसा, कोण म्हणटा की ना कोंकणी काबार म्हणून, जर तशी कोंकणी काबार जावची ना आनी कोणाक जावं ती करूंकच शकना. तिसरें म्हत्वाचो लिपी बद्दल. कोंकणी जेन्ना रोमन लिपीचो विशय येता तेन्ना म्हजें तरी पर्सनल मत आसा की रोमन लिपीक जो मान दिवपाचो तो दिवपाकूच जाय. कारण ही एका विशिश्ट समुदायाची लिपी न्ही जाल्यार पुराय भौसाची लिपी. आनी म्हाका दिसता जर रोमी कोंकणीन आशिल्ली जाल्यार आमी कोंकणी म्हणून जे हाज्या पयलीं जे प्रकाशनां जाल्लीं, जसो म्हाजो अभ्यास त्या प्रमाणे आमकां येवचें नाशिल्लें आनी ताचे उपरांत देवनागरी येवची नाशिल्ली. सो देवनागरी आनी रोमी हांकां एकूच मान दिवचो पडटलो, कारण दोनूय एकठांय करूनच फुडें कोंकणी फुडें वचची पडटली.
आणि वता वता एक सॉर्ट ऑफ पॉलिटिकल खूब कडेन म्हणटा कमळ फुलेल सो कमळाकूय सद्या करपा जाय की गुलाबूय फुलचे पडटले तेन्नाच कोंकणी फुडें वतली. देव बरें करूं. माय मोगाचो नमस्कार. आयज म्हज्या जिवितांत आनीक एक खुशालकायेचो दीस उदेलो. केन्नाच कसलेंच मोठेपणाचे भोवमानाची आस्त बाळगिनासतना संवसाराच्या सैमीक आनी सांस्कृतीक चाली रितीन मिसळ जालो, त्यो समजलो, गरज त्यो आपणायल्यो आनी म्हाका फायद्याक पडटा तांचे पावलां दवरून चलत रावलो. हे सगळें वेळा काळा प्रमाणे घडोवंक हांव म्हज्या सैमीक गिरेस्त आसलेल्या नेतुर्ले गांवाक सलाम करता. आमी जल्मल्या उपरांत आवय उदेशी मायभास शिकतात, तशेंच आवय भुंयेक म्हाका सैव शिकयलो. हांव तें शिकलो आनी हांवें वेव्हारांत घातलें. ती दागडां, आमटां, आवाळे, चिवरां, चिपटां अशीं साबार फळां आजूय तोंडाक उदक हाडटात. माल मातारी झाडां, दोंगर, उदक, नुस्तीं, सुकणीं, जनवरां, शेतां माटां अशे साबार विशय हाताळटा आसतना म्हजी गांवची गांवगिरी जीण हांवें कथांनी चित्रावपाचो प्रयत्न केलो. खूब उलोवंक दिसता, पूण वेळाची शीम हुपपाची म्हजी तयारी ना. आयज हो येदो व्हडलो पुरस्कार म्हाका फावो जावप हांव म्हजी गुलाबाक मान बागयतां. चपट्याक सांपडल्यार ताका मनीस हो आळशी आसताच, पूण फावुस्त बाबाच्या चपक्याक पडल्यार ताका आळशीपणाचेर फोंट मारची पडटा. आरे बाबा, तुजी कथा पावोंक ना. हो फावुस्त बाबाचो फोन तुका फुडें वाट चलोवंक लायता. फावुस्त बाब, तुमचो हांव उपकारी. सुनोकरांत बरयता आसतना बाई मावज्यान म्हज्या कथेचेर थोडे भोव क्रिटिक्स बरयले. हांव खूश जालो. म्हजी कथांनी ताका कितें तरी दिसलां म्हणपाचें समजलो. ताची भेट घेतली, कथा कशी आसची हें शिकलो. चारुशिला आनी हेर कथा हें म्हजें पुस्तक. जेन्ना ह्यो कथा हांवें तयार केल्यो तेन्ना ह्यो कथा हांवें बाई मावजेच्या हातांत दिल्यो. ताणें तेजेर नदर भोंवडायली आनीक गरज त्यो सुचोवण्यो म्हाका दिल्यो. ताचो सल्लो म्हाका खूब फायद्याक पडलो. हांव तांचो उपकारी. ज्युरी पॅनलाक हांव दिनवासतां. आयच्या सुवाळ्याच्या मानेस्तांक तशेंच म्हज्या पत्रकार भाव भयणांक, आयच्या पुरस्कार जैतिवंतांक, म्हज्या इश्ट मित्रांक, हांगा हाजीर आसलेल्या दर एकल्याक देव बरें करूं. Father, आयज तुजो दीस, and let me take this opportunity to wish you happy birthday. हांव तुजे कडेन जायते तुजे बर्थडे केले. तूं म्हाका सकाळीं व्हरो आनी दोनूय बर्थडेयाक करून हांव तिसऱ्या दिसा घरा येयलें. आयज म्हाका जायतें सांगून दिसता, पूण म्हाका 180 seconds दिल्यात. ते पासत मोगाच्या न्हू, हांव म्हजें उलोवप म्हाका फादराचें जायतें सांगूंक जालें. हांव जायतें जाणां, ताणें म्हाका जायतो भोंवडायलो, जायतो केला आनी आय एम लिटल इमोशनल टुडे. तुमकां माये मोगाचो येवकार आनी तुमी हांगा येवन हे गुलाबाक वास घेवंक बरोबर आदार दिलो म्हणून हांव काळजांतल्यान उपकारी.
फादराक सदांच हुस्को आलो आनी म्हाका तेणेन 2 वस्तू सांगलेल्यो. एक, आपणें कसो गुलाब चालू केलो पळय तो आतां ताका फादरान हांवें सांगलेलें, फादर विक्टरान, की ताणें हेजेर स्टार्ट केल्लें म्हणून सारकें जायते तोकूस घेवन जायते घेवन तो इतलो वयर सरलो कोता पूण फादर सांगू तेच परी आमचो बांबोलीचो खुरीस ताणें म्हाका ताची इस्टोर पळय सांगलें तो कसो स्टार्ट जालो आनी कसो कितें केलो आनी देवान शिकी ताका खंयच्यान आदार मेळ्ळो तो तोच नको आनी शिकी तयार जालो. ही एक बरी जायती आहा पूण हांव तुमकां बेश्टें सांगलां त्यो म्हाका 2 सांगूंक जाय पूण फ्रँक बाबान खंय आहा बाबू हो पळय आहा. हे सगल्यो माणूस उलयले आतां म्हाका निमणो म्हणटा उलोवप बंद करपाक म्हाका वचपाक ट्राय दिवंक ना. ताका लागून हांव तेजे वयर कांय म्हणना, ती मागीर केन्नाय ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तेन्ना सांगतलो. हांव काल सांगता आयज खुशी हे फादराचे भाव डिकोस्टा ब्रदर्स आनी तांचे दुसरे आसतले कोण सोयरींबा तेणीन हो गुलाब चालू दवरला, चालू उरतलो आनी गुलाबाचो वास संवसाराक आसतलो. तेंचे उपरांत तेंची दुसरी पिळगी आहा ती चलयतली. गुलाब मरचो ना. फादराक सदांच हुस्को आहलो आपूण वयतच कितें जाता तें जावं पूण फादरान तें कशें गेलां तें ताचे इश्ट जाणान आनी तेणेन सांगलां तें कोणाकूय तेवूय जाणां पूण ताचो भाव चालू उरलो आनी गुलाब कोंकणी आसा सुद्दां गुलाब आसतलो हें सारकें गॅरंटी. गुलाबान जायतें गेलां, जायते जाणांक वयर काडल्यात, जायते जाणांक आनी हो आमचो फ्रँक बाब, हाका हांव फ्रँक बाब कितें म्हणटा जाणा, हो फावूस दाखोवता. फ्रँक मोरायस व्हडलो गोंयचो पेपरार बरोवपी, एडिटर आनी बऱ्यांत बरो जर्नलिस्ट तो गोंयचो. हो आमचो फ्रँक बाब फावूस दाखोवता गोंयचो, गुलाबाचो, कोंकणीचो बरो बरयणार, बरो एडिटर आनी दूख लायन आसतना कांटो काडपी. सो 2 मिनटी जाल्यो आनी म्हाका उलोवंक जायना. तुमी येवन आमचे सवयले देखून देव बरें करूं. बरे भाशेन वचात. गुड नायट. आयज वेगळेच तरेची खुशालकाय म्हाका भोगता आनी संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून हांव हांगासर खालतीकायेन उबो आसा. म्हाका व्हड संतोष भोगता हाचें कारण म्हणल्यार आयज फादर फ्रेडी जे दाकोस्ता ताच्या जल्म दिसाचो उगडास करतना दर दिसा चुकयनासतना हांव न्यू एज प्रिंटर्स शापकान्यांत जेन्ना म्हजें पावल दवरता तितलेय पावटी ताच्या पुतल्याचेर नदर वेता, ताच्या फोटवाचेर नदर वेता आनी ताच्यो यादी, ताणें केलेलो वावर, ताणें केलेलें योगदान, ताणें घेतलेलें फुडारीपण, ताणें वारोयलेलो घाम दर दिसा म्हज्या मना काळजांत रिगता आनी देखूनच आयजूच न्हय पूण दर दिसा एक न्यू एज प्रिंटर्स शापकान्याचो मॅनेजर कसो हें हांव सदांच नियाळटां. गुलाबाचो परमळ आजून उणो जावंक ना. गुलाबाची फळां आजून सुकोंक ना. गुलाब फुलपाचो आजून बंद जावंक ना. फादर फ्रेडीन किल्लावून हाडलोलें गुलाबाचें बीं ताचें बळ आजून उणें जावंक ना. गुलाबान आयज फुडारी तयार केल्यात. गुलाबान आयज साहित्यीक लेखक उपजयल्यात, वाचपी वाडयल्यात. गुलाबान रोमी कोंकणी उंचल्या दर्ज्यार दवरला. गुलाबान सृजनशील, प्रभावीक आनी बरेपणाची किरणां फाकयल्यात. फावोस्तो वी दाकोस्ता आनी ह्या वावरांत मिसळ आसलोल्यांक हांव आयज शाबासकी दितां आनी देखूनच
म्हणटा फुलां सुकतात तोंड बावता पूण गुलाब सदांच परसळटा. आपल्या जल्म दिसा समयार जुलायचे 20वेर 2000 वर्सा स्वर्गेस फादर फ्रेडीन न्यू एज प्रिंटर शातकाण्याचें बींक लावन हाडलें आनी आयज तें बरेंच परजळटा, फलवंत जाला आनी देखूनच म्हजो जीव आयज धादोसता. फादर फ्रेडी फुडाराची दिशा आसतली. आडकोळी कोस्तांक फुडो करून सोंपेपणा फाटीं दवरून रोमी कोंकणीचो सेवक कसो निस्वार्थीपणान तो वावुरलो आनी आयज ताच्या वावराचो फळ आमी चाखतात, ताच्या वावराची फळां आमी खातात. फादर फ्रेडीचें फुडारीपण महान. ताच्यो कन्यो मनशाच्या काळजांत शापून उरतात तसल्यो. आयज तो कुडीन आमचे सांगता ना, पूण तरी आसतना ताच्यो यादी आनी ताणें केलोलो हो वावर आयज आमच्या मना काळजांत जीव आसा. फादर फ्रेडीन पेटयलोलो रोमी कोंकणीचो दिवो आयज जळटा. फकत हांवें आनी तुवें तेल जावन तो सदांकाळ जळटो दवरूंक जाय. शेवटाक आयज म्हाका मानाचो सोयरो कसो हांगासर आपयलो देखून फादर फ्रेडी जे द कोस्ता मेमोरियल ट्रस्ट आनी फेलिसियो कार्दोसोचे पाटलावदार ट्रस्टाच्या अध्यक्षांक फादर मानादी फाउस्तो वी दा कोस्ता आनी मानेस एंटनी बाब मेनेजीस हांकां देव बरें करूं म्हणटाना बाब फाबियानाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्या मानकाऱ्यांक परबीं दिता. सगळ्यांचें बरें जावं आनी रोमी कोंकणी सदांच हे जैत मेळोवची वावुरता. ते जैत मेळोवन ही भास सदांच सगळ्यांच्या ओंठार जिवी आसूं. सगळ्यांक देव बरें करूं. 40 वर्सां फाटीं म्हाका फादर फ्रेडी कुवेट शारांत मेवलो. तेन्नाच ताणें हें मासीक सुरू केल्लें गुलाब. जेन्ना तो एक भेटेक आयलो तेन्ना आमी ताका मेळ्ळे. हांव द न्यू गोवन असोसिएशन, द न्यू गोवन ओवरसीज असोसिएशन हाचो अध्यक्ष आसलो आनी तेन्ना आमी ताका भास दिल्ली, फादर आमी तुका तुज्या तियात्राक खंयच्याय तियात्राक कुवेट हाडून आमी तुका आदार करतले म्हणून. 1987 वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत फादराचो आख्खो पंगड आमी कुवेट व्हेलो आनी खाता पिता देव दिता आनी उठ गोंयकारा हे ताचे दोनूय तियात्र आमी 3 दीस दाखयले. आनीक हे आमच्या मॅगझिनांत आमी म्हणलें आयज आनीक एक म्हजी येवजण पूर्ण जाता आनी ती म्हटल्यार फादर फ्रेडी जे द कोस्ता आनी ताचो ड्रामाटीक ट्रूप आनी ताचे बरोबर ह्या गोंयचे नमस्ते कलाकारांक गोंयक हाडपाची आनी हे तरेन आमच्या मोगाच्या गुलाब मासिकाक मदत करपाची. हो सुविनीर जो आमी तेन्ना रिलीज केल्लो एक कॉपी हांव बाब फाउस्ताक दिता. आनी ह्या तियात्रा वरवीं 3 दीस तियात्र करून आमी कितें तरी मजत केली फादर फ्रेडीक आनीक गुलाब मासिकाक. फादर फ्रेडी एक अखंड मनीस आसलो जे कोंकणी ताचे काळजांत आसली, जे ताच्या मनांत आसले ते आयज आमकां म्हाका तरी दिसना. आनी म्हाका दिसता तो तर आयज आमच्या मदीं आसलो. हो कोंकणीचो
वाव हो एक कोंकणीचो रूट दुसरेच वाटेन पळयतलो आसलो, पूण देवाक जाय जालें आनी देवान ताका व्हेलो. कोंकणी ही आमच्या मायच्या दुदांतल्यानूच येता. आनी जशें हांव म्हणटा, फुटबॉलूय ह्या तरी वाठारांत पांयच्या पांयांतल्यानूच येता. ह्यो दोनूय वस्तू आमकां गोंयकारांक हे वाठारांत तरी चड म्हत्वाच्यो आनी चड गरजेच्यो. आमच्या भुरगेपणांत कोंकणी शिकोवंक नासली, आमी फकत उलयतालेत. आनी कांयच नासतना कोंकणी वाडत वताली, चलत वताली. आनीक तिचो मोग आमचे मदें वाडत वतालो. जेन्ना हांव कुवेट शारांत गेलो तेन्ना म्हाका म्हजे थोडे वांगडे दिसले आमी कोंकणी भासत कितें तरी करीत, सदांच जिवें उरतले. आमी तरी सगळ्यांनी जाता ते भाशेन आदार दीत जाल्यार हें मासीक वाडत आनी वाडत वतलें. हांव जेन्नाय फावस मागता तेन्ना जाता ते भाशेन हांव आदार करतां आनी हेज्या मुखारी हांव करतलो. त्या भायर कोंकणी ना काय हो प्रश्न येता आनी हाचेर उजवाड घालूंक हांवें भाशाशास्त्र मनान घेतलां. आनी भाशाशास्त्रा वरवीं म्हजे अभ्यास येता ते डायक्रॉनीक न्हय, इतिहास कसो चिंतून न्हय, काल कोंकणी कशी आसली, आयज कशी आहा आनी फाल्यां. दीस इज ओवर टायम हिस्ट्री. तशें ना, टुगेदर इन टायम अशें लक्ष घालून सिंक्रोनिकली कोंकणी पळोवपाचें नदर येता. आनी तशें जाल्यार हांव आतां उलयतां तीं उतरां, ताका अर्थ येता, पूण ताच्या फाटल्यान एक आवाज आसा, ताच्या फाटल्यान एक नाद सूर आहा. पूण तो सुराक आमी भाशाशास्त्रांतल्यान फोनॉलॉजी म्हणटा. ताका एक अर्थ ना, कांय ना, पूण तो फक्त आवाज. दुसरें आसा फोनिम्स, आवाज उतर घडटा आनी उतराक मागीर अर्थ येता. आनी पूण उतरां उलोवपाक म्हाका म्हजी कूड जाय, म्हजी जीब जाय, म्हजो स्वास जाय. हें सगळें बरोबर हांव घडोवन हाडटां आनी ते तरेन हांव कोंकणी उलयतां. आनी कोंकणी तर हांवें फक्त स्क्रिप्टा पुरती केली जाल्यार म्हजें दुर्दैव अशें की हो सावंड जो आसा तो हांवें नंबरान घालूंक येता. एक गीत फिजिक्स ऑफ फ्रिक्वेन्सी म्हूण आहा, आमचें गीत म्युजीक फ्रिक्वेन्सीन आंकड्यांनी घालूं येता, पूण म्युजीकूच चुकता वेन इट इज रेड्यूस टू नंबर्स. ते भशेन आयज म्हजें मनांतलें जालें की आमचें बंधन आसा, आमची सांकड जी आसा, आमचें चिंतप जें आहा तें मातशें रुंद जावंक जाय. लिपी पुरती कोंकणी उरूंक जायना. आमी कोंकणी उलोवंक म्हजी कूड आसा तशी, तसो हांव उलयतां, ताका आमी सॉनीक बायोलॉजी म्हणटा. आनीक हे वरी जें कितें बरयल्लें आसा तें केन्नाय केन्नाय म्हज्या उलोवपांत उणें पडटा. हांवें तामील वापरली, तामील भाशेन बरोवन मेळटा. वो उलोवन म्हाका थोड्या फ्रेंड्सान दाखयलें पोडा म्हूण. पोडा म्हळ्यार भाशेवर, पूण म्हज्या कुडींतल्यान आनी संस्कृतायेंतल्यान म्हज्यान भाशेभर म्हणून जाता तशें तामिलान पडा म्हणल्यार जायना. तें म्हज्या आंगांतल्यान येना. आनी ह्या पासत कोंकणी आंगांतल्यान, जिवांतल्यान, सुवासांतल्यान जी कोंकणी येता ती खरी कोंकणी न्हय आमच्या लिपींतल्यान आयलोली. आनी देखून फुडो कोंकणीचो फुडार आसा तो आमकां इंटरनेटार मेळटलो. आमी आयज वोकल जाल्या, ओरल जाल्या, उलयता. आतां हांव उलयतां तें गेलें तुज्या चॅनलांतल्यान. हे भाशेन हो संवसार वाडत गेलो आनी आमी गोंयकार आयज स्क्रिप्टा पुरते रावचे ना. आमी वेंग वाडोवया आनी कोंकणी एम्ब्रेस करुया. न्हय नागरी कोंकणी, रोमी कोंकणी अशें झगडीत रावले कोंकणीचें दुर्दैव. ह्या खातीर खंय तरी रेकग्निशन ऑफ रोमी जावची आनी हे परी सगळे एक जावन कोंकणी आवयक वयर काडची अशें म्हज्या